हांगासर येयल्या आनी म्हाका दिसता जायते फावटी येयलो तो जायते फावटी येयला आनी आयज तुजी आई येयल्या मुद्दम म्हूण दाखयता तेजी आई येयल्या पळय मुद्दम ती चिंबोलच्या बायलांक मेळपाक येयल्या तर ती म्हणटा कितें आपूण उलयना म्हणून तर आमी वाल्मिकी कडेन उलया वाल्मिकी बाब तुमी येयले आनी आयज तुजी आईक घेवन येयले तर आईक कित्याक लागून हाडले आईक हाडला कित्याक ही सगळी हांगा आमची चिंबेलकारची जी भयणां आसा ती जी उपासार रावल्या 40वा दीस तांचें दुख्ख सगळ्या गोंयकारांक फील जाता पूण खंय तरी आमच्या सरकाराकूच फील जायना तांकां खंय तरी दिसता की बाबा हे गोंयकार हांकां आनी कित्याक वालोर दिवपाचो अशें जाल्लें अशें दिसता कित्याक BJPचे तुमी पळयल्यार कसले कसले तांचे पार्टीचे सेल आसा नॉर्थ इंडिया सेल साऊथ इंडिया सेल कर्नाटका सेल सो सगळ्या देशाचे ते कॅर घेतात गोंयांत रावन पूण गोंयकाराचीच तांकां पडिल्लें ना हांव मागता भारतीय जनता पार्टी कडेन तुमी एक गोवा सेल म्हणून सुरू करात खंय तरी बाबा गोंयकारांक तुमच्या पार्टी कडल्यान कितें काम असल्यार कोणाक मेळपाचें हें तरी सिद्ध जातलें सो हें खूब वायट दिसता की आज 40वा दीस आसून तांची मागणी कितें आसा सादी मागणी आसा 2 मागणी आसा एक म्हळ्यार जे 2 प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हे स्क्रॅप करपाचे आनी हांगच्यान शिफ्ट करपाचे आनी दुसरी मागणी म्हळ्यार फुडें कसलेच परत असले प्रोजेक्ट येवचे न्ही म्हणून हो एक प्रोटेक्टेड वेटलँड एरिया म्हणून नोटिफाय करपाचे हे 2 सादे डिमांड आसा अजून पर्यंत कायदेशीर ह्या सरकारान कांयच करूंक ना फक्त तांचे लिप सर्वीस म्हणटा तेच चल्लां जर तुमी म्हणटा की हे स्क्रॅप जाले तांचो सादो डिमांड आसा काल तुमची कॅबिनेट मिटींग जाली तेन्ना तुमी एक रेजोल्युशन सांगूंक सोदताले की आमी रिजॉल्व केला म्हणून ह्या कॅबिनेटान की हे दोनूय स्क्रॅप जाले म्हणून इट वॉज व्हेरी सिंपल पूण आज तूं हांगा जर सायटीचेर आयलो जाल्यार पत्रे लागिल्ले आसा बोर्ड लागिल्लो आसा बोर्ड आसा अजून कन्स्ट्रक्शन ऑफ युनिटी मॉल म्हणून सो आमी समजून घेवपाचें न्ही कन्स्ट्रक्शन ऑफ युनिटी मॉल इज गोईंग ऑन म्हणून नाल्यार एटलीस्ट तुमी बोर्ड तरी काडून व्हरूंक जाय आशिल्लो बाबा स्क्रॅप जाला जाल्यार सो इतले सुद्दां तुमी करूंक ना तुमी बोर्ड काडात पत्रे काडात आनी व्हरात हांगचे खरें दाखयात की तुमचो स्क्रॅप जाला म्हणून नाजाल्यार आमचे चिंबेलकार भावा भयणींक हांगा बसून तांचो जागो राखचोच पडटलो दुसरो तांची मागणी आसा ती म्हळ्यार हो वेटलँड म्हणून नोटिफाय जावंक जाय म्हणून ताचेर रिनोटिफाय जावंक जाय तो ऑलरेडी तांचो जॉयंट सर्वे जाला सो ताचेर जॉयंट डिस्कशन जावंक जाय आनी रिपोर्ट फायनल जावच्या पयलीं हो जॉयंट डिस्कशन जावंकूच जाय न्ही नाल्यार जे ग्रावंडाचेर सर्वे जाला आनी तांणी सगळे तांचे बरोबर सबंद इतले लाख स्क्वेअर मिटर भोंवून इनपुट्स दिल्या ते इनपुट्स फायनल रिपोर्टान पावतले काय ना हाजेर क्वेश्चन येता कित्याक ह्या सरकाराचेर कांयच विश्वास दवरपाचो आज कारण उरूंक ना कित्याक इवन स्क्रॅप करतना जेन्ना ती प्रेस रिलीज तांणी दिली ताजेर सामकें कॉन्फिडंटली म्हटलें की ना हो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साच्या भायर येता सो ड्राफ्ट सुद्दां रिपोर्ट तेन्ना येवंक नाशिल्लो आनी हांणी अनावन्समेंट केलें की भायर येता म्हणजे तुमकां तो भायर उडोवपाचो आशिल्लो आनी कांयच ना सो 2 सादे डिमांड आसा आमच्या चिंबेलकाराचे आमच्या गोंयकारांचे सरकारान अशें वागचें न्ही तांकां बेगीन टायम दिवन एक रिटर्न एश्युरन्स दिवपाचें की हे स्क्रॅप जाल्ले आसा हांगच्यान तुमी तुमचो कन्स्ट्रक्शन नोटीस काडात पत्रे काडात आनी भायर मारात ते आनी तांकां ते वेटलँड रिनोटिफिकेशन सारकें तांकां जाय तशें करून दियात अशी आमची मागणी आसा तो पर्यंत वी आर वीथ चिंबेलकर्स टील दीस एजिटेशन एंड्स